वारकरी जे लोक आसा ते मोठ्या श्रद्धेन आमकां गोंयसून डायरेक्ट पंढरपूर म्हणजे पायी प्रवास करीत वयता. खरेंच तांकां एक वाखाणण्याजोगी अशी गोष्ट आसा की आज पर्यंत तरी आमच्या एक देवाचेर जो विश्वास आहा ह्या लोकांचो, म्हणजे आपले सगळे विसरून सुख दुख विसरून ते आयज पंढरपूरच्या आतां तयारीक वाटेक आतां फाल्याच्यान लागपाचे आसा. आमची तांकां सगळे शिवसेनेच्या तर्फे ताका आमी शुभेच्छा दिता आनी तेजी वाटचाल सुखरूप जावनी अशी आमी देवा कडेन प्रार्थना करता. आमी जे आयज ह्यो सत्र्यो तांकां दिल्या, ह्यो वाटेक पावस लागलो जाल्यार बारीकशे तांकां हेल्प जातलो. आनी दुसरें म्हणजे हे सत्र्यो दिवपाचे हितून हांगासर जे आमी आमच्या गांवच्या भावांक दिला, ह्या ग्रुपाक दिला, ते आमी सगळ्याक वाटप चालू आहा. ते फक्त आमच्या शिवसेनेचो 60वो वर्धापन दीस ह्या निमतान एकनाथ शिंदे साहेबान हे सगळ्यो गोंयांत सत्र्यो वाटपाची तेणी एक मोहीम राबयलेली आसा. ही जाल्यार एक 15 दीस पयलीं, 15-20 दीस पयलीं, पूण संबंद गोंयान हें वाटप चालू आसा. आनी हितून हो राजकारणाचो कांयच भाग ना, पूण ज्या जाग्यार ज्या गोश्टी कडेन लक्ष दिवपाक जाय तेणी सांगलां की आमी पूर्ण गोंयांत येवन हांगासर ज्यो गोश्टी बारीक ज्यो गोश्टी आहा ह्या खातीर गोंयकार फाटीं पडल्या, तांकां आमी खरोखरच तांकां प्राधान्य दितले. आयज बरे यूथ भुरगे बीन फुडें सरलेले आहा. फक्त आमच्या जे गोंयचे लोक आसा जे खंयचे तरी गोश्टी खातीर अडचणीन सांपडल्या, तेंची स्वप्नां ही फुडें व्हरपा खातीरूच हें फक्त कार्य आसा. हांगासर हे राजकारणा खातीर आमी येवना. आयज म्हाका कळ्ळें की एक गोपाळान आमकां सांगलें की आयज आमकां ह्यो सत्र्यो तुमचे कडेन आसा जाल्यार आमकां डिस्ट्रिब्यूट करच्यो. पूण आयज ते आमचे कडेन तो स्टॉक आसा आनी आनीक जर कोणाक गरज आसा, आनीक जर आमच्या कोणी स्कुलाच्या भुरग्यांक जावं संबंद कारापूर सरपंच जावं आमच्या पचोडेन खंयसरूच तांकां गरज आसा जाल्यार ती आमचे कडेन सत्र्यो अवेलेबल आहा. तेंच्यांनी आमकां फोन करचो, आमी तेंच्या घरा पर्यंत हाडून दितले. आनी ही जी आमची शिवसेनेची सेवा आसा ती आमी सदींच तत्पर रावतले, सदींच आमकां ती आमी तांकां सेवा दीत रावतले. केन्ना तुमी आमकां उलो करचो, आमी तुमच्या उलोवपाक धांवून येतले. आनी आयज तांकां परत एकदां हांव आमचे सगळे वारकरी ह्या भावांक आमी परत एकदां शुभेच्छा दिता आनी तेंची वाटचाल सुखरूप जावची. त्या हेजो तुमी त्या देवळा कडेन वचून तुमची जी कितें इच्छा आसा ती तेज्या पांया चरणी तुमची पूर्ण जावची. आनी आयज तुमी ज्या हेतून जी तेंच्यांनी आयज पळय इच्छा दवरून पळय जे आयज ते व्रत दवरता आनी इतले पांय चलोवन येता, तांकां खरोखरच देवान तांकां एक हें दिवचें, तांकां सहाय्य करचें अशें म्हणटा. कित्याक आयज ज्या परिस्थितीन आमी चल्ल्या त्या परिस्थितीन म्हाका दिसना की हें बरोबर चल्लां म्हणून. ते सगळ्या हेजेर मात करून हे आमच्या वारकरी भावा कडसून देवा कडसून तांकां साथ दिवची आनी सबंद गोंयचे आनी सबंद आमच्या कस्टुडींचे बरें जावचें अशी अपेक्षा करता आनी देवा कडेन इतलेंच मागता आनी म्हाजी दोन जरा सोंपयता. माझे नाव एकनाथ सावंत आणि सर्वण वारकरी संप्रदायाचो हांव अध्यक्ष आसा आणि गेली 3 वर्सां सर्वणच्यान वारी वयता आणि हे 3रे वर्सा आणि एक बऱ्यापैकी उपक्रम घेवन हे जी गोंयची संस्कृती आहा, आमची सनातन संस्कृती आहा ती टिकोवन उरपाक जाय आणि ल्हान भुरग्यां मदीं सुद्दां संस्कृती देवाच्या मदीं एक श्रद्धा निर्माण जावची म्हणून ह्या हेतून ही वारी सुरू जाल्ली आसा. आणि ह्या वारी सुरू जावपाक जो पुंडलीक सावंत आहा तेणी खूब त्रास घेतल्या, त्याच्या कल्पनेच्या हेतून ही वारी खरी सुरू जाल्या आणि एक बऱ्यापैकी उपक्रम त्यांनी राबयल्लो आसा. आणि आयज आमी हांगा विधिवत जे पांडुरंगाचे पूजन आमच्या मय मतदारसंघाचे आमदार आहा त्याच्या हस्ते जाल्ले आसा. आणि फाल्यां ही वारीक खऱ्या अर्थान सुरवात जातली, म्हणजे पायी चलपाक सुरवात जातली. आणि मय मतदारसंघाचे एक शिवसेनेचे आमदार श्री अनिल नायक त्यांनी आमच्या आतां हांगा वारीक भेट दिवन त्यांनी आमकां एक ल्हानशी मदत, म्हणजे जे आमी वारी चलता तेन्ना पावसाचे मदीं पावस लागता, तेणी आपल्या तर्फे पार्टी तर्फे एक आमकां ल्हानशी भेट दिवन ज्यो सत्र्यो खरीच वारीक आमकां उपयोग पडटल्यो तेणे ल्हानशी भेट दिवन वारीक तेणी हातभार लायल्लो आसा. हांव पांडुरंग चरणी अशी प्रार्थना करता तांकां बरें दीर्घ आयुश्य लागो आणि अशीच त्यांच्या हातीन हेज्या पेक्षा बऱ्यान बरी सेवा घडो. धन्यवाद.